like, subscribe, and get notified. आमचे हांगा जमलेले आसा फक्त निषेध करपाक. एक मिनिट. Cakwan. तो बॅनर फाटलो येवंक लागता फाटूंक सांगची सोपने शेलेकर बाब. देव बरें करूं. जितली गर्दी जाला ती पळोवन बरें दिसलें. अशेंच लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय हेच्या फुडें, कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन्स आसतले तितली आमची सोसायटी, समाज आनी गोंय उरतले, टिकून उरतले. कित्याक जेन्ना आमी इलेक्ट करून एक एकट्याक दितात पळय तांकां मागीर तो मत मारता. आयच्या दिसाक आमी पळयत जाल्यार सगळे जाण आमची मदत करतले म्हणून फुडाकार घेतात. जितले जास्त इन्फॉर्म सिटीजन जावपाक जाय, कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन आसतले तितले डिसिजन बरे जातले, सगळ्यांचे हितान जातले, इन फेवर ऑफ एवरीवन म्हणटा पळय तशें. परत एकदा सांगता, ही गुंडागर्दी गोंयान बंद जावपाक जाय. प्रत्येक फावटी आमी तेच सांगता. आनी गुंडागर्दी जितले दीस चलतली पळय, इट इज लायक पॅरलल सिस्टम. आमची लॉ अँड ऑर्डर आसा न्हू, तेका ही पॅरलल सिस्टम. हितून डिसएडवांटेज कित्याक आमी तरी आतां आवाज उखलता ना, सो त्या लोकां कडेन हांव सांगता, संघटीत जावया, ऑर्गनायज जावया, सो दॅट वी वील बी इन अ बेटर पोजिशन टू डिफेंड आवरसेल्फ. मानतात तुम्ही? देव बरें करूं. थँक्यू. काणकोणकाराक सारको मर्सिलसली ताका मारलो हिंगासर. आमचे काळी चड दुखवता आनी 18 तारखेर ताका हिंगासर अटॅक जालो. सगळे गोंयकार जाणा. आयज आमी ती निषेध करता ताका अटॅक केलो आनी सरकारान आजून मास्टर माइंडाक धरूंक ना. सरकाराक पुलिसांक सगळ्यांक खबर आहा मास्टर माइंड कोण आहा तो. 2 चिमटे काडल्यार जे मनीस हायट घुवन सारले ते रोखडेच डिस्क्लोज करता न्ही नांव कोण मास्टर माइंड तो. सो तो मास्टर माइंडाक अरेस्ट केल्या बगर आमी उगी रावचे ना. रोजारी ती आमकां एक मिनिट मातशें राव. ही जे सुवातेर जेन्ना आमच्या रामा काणकोणाक अटॅक जाले, ही त्या सुवातेर पयलीं येवन रामा काणकोणकाराक हेल्प करपाक फुडें सरली. ती आमची कावड रुजारिया. तुमकां 2 उतरां सांगता. हांव रुजारिया फेर्रोस. आयज आमची सगळीं हिंगा भाव भयणां हांव रुजारिया फेर्रोस. आमच्या गांवची भाव भयणां हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या आनी आमच्या बाजार वाड्यान हो हे इन्सिडंट घडलो म्हूण आमकां खूब दूख भोगली. आमी सगळीं दुखेस्त जालीं, कित्याक आमच्या बाजार वाड्यान आमच्या कारंजालेन असलो इन्सिडंट केन्नाच घडोवंक ना. आयज पळय आमची सगळीं एका उतराक भाव भयणां, एका उतराक सगळीं नांवां येयलीं. हो मनीस कोण तो म्हाका खबर नासली. हांव एक सोशल वर्कर, बारीक मोठें काम करता आनी मनीसपणाचें नातें कशें आनी म्हजो धर्म पडटा.
ह्या मनशाक हिंगा मारून उडयलो कोणे मारलो तो म्हाका खबर ना पूण जेन्ना हांव चॅपलान गेलेलें ब्लेसिड सॅक्रेमेंटान 12 साडे 12 हांव एकाक सुमार हांव येयलें आनी मनशाक पडलोलो पयलो हांवें वखद करनासतना 4-5 जाण लोकांक एकठांय गेलो आनी ताचेर उदक मारलें ताका उखलून पाकान दवरलो आनी म्हाज्या मनीसपणाचें नातें कितें आहा तें हांवें केलें आय एम नॉट एन एक्टिविस्ट बट हांव सोशल वर्क करता आनी म्हाजो कायदो म्हाका धर्म म्हाजो शिकयता आनी करपाक आनी हांव कंटिन्यू करतलें अशें. थँक्यू व्हेरी मच. नाव As an activist and as a resident of Talegaon, I feel ashamed what is happening today in Goa. And we always are forward for the people of Goa because we love our Goa. Don't we love our Goa? Yes. And we will stand and fight till the end. Rama today cannot sleep in the nights. He's so traumatized. When I went and I met Rama in the hospital, he said, Cecil, I had given up my life. I gave up. Because I couldn't fight 6 people. I gave up. And even in the video from the CCTV there, we could see Rama almost giving up. It looked like he was dead on this very road of ours in Karanzalem. This very road. It gives me like, I don't know about everyone else. These are all ministers involved. And they have to be caught. Don't they have to be caught? Yes. And justice has to be given to Rama. Thank you. Thank you, Cecil. आता बाय सिसिलान सांगा त्याप्रमाणे It's not enough that they are punished, but he must be compensated. Yeah. He must be compensated. Yes. You can comment of him. Yeah. Comment of him. We'll give the talk. Yeah. सारखे आता please come forward. This, from the time it happened, around 2:15 in the afternoon, in broad daylight. Ironically, this happened police outpost by the gang of protectors from Santa Cruz. The provocation was that it forced. Perhaps you can invite Dr. Oscar Revello, Dr. Netalkar, who is a neurosurgeon at the Manipal Hospital, and since he seems to have prostate problems, Dr. Madhu Mohan of Healthway. It's interesting or crazy, even if a small MLA or a sarpanch is admitted to the hospital, they regularly issue health bulletins. They tell you what the status of the patient is. To get an independent medical panel, and if adequate attention is not available in the GMC, let us send him to the best health facility in the country. If Parikar can be sent to Solan Catering in the United States, there is no reason why Rama, he can collectively contribute. राजन सरान सांगला त्याप्रमाणे इंडिपेंडंट हे जाय पडटलेच, मेडिकल टीम जाय पडटली, तशीच इंडिपेंडंट एक रिटायर हायकोर्ट जजीस जाय पडटलो ही इन्क्वायरी करपाक. कित्याक आमचे म्हाका दिसना की गोवा पुलीस किंवा आमचे इन्व्हेस्टिगेशन करपाक शकता म्हणून. कित्याक गोवा पुलिसांक फ्री हँड ना, ते कांयच करूं शकना. कित्याक ऑल आर मिनिस्टर्स, कित्याक एलिगेशन आसा मिनिस्टर्स जाती न्हू. आतां जेन्ना हो पार्शियल प्रोब जातलो, कसो फ्री जातलो खबर ना. ते खातीर एक रिटायर्ड जजाचोय अपॉइंटमेंट गरज आसा आनी प्रोबाचेर लक्ष दिवपाक, इन्व्हेस्टिगेशनाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आतां हांव आमच्या एक डिमांड करता, राजू मार्टिन्स हिंगा आसतलो, मातसो फुडें येवचो जातलो. राजू बाब सर, तुमची 2 उतरां सांगची. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज जे रामाक काणकोणाक घडला त्या भावाक अशें कोणाकूच घडोवंक दिवपाचें ना आमी. आनी रामाक आमी जस्टीस दिल्या शिवाय फाटीं रावची ना, सदांच फुडें रावया. आनी सगळ्यांक हांगा जमलेल्यांक, तालिगांवच्यांक आमचे एंटायर आमच्या तालिगांव केन्ना असलो इन्सिडंट घडोवंक ना आमकां. फर्स्ट टायम आमच्या कानाजाल्यान घडला. आनी आमचो काल हांवें एक व्हिडिओ पळयलोलो, आमचो पणजेचो MLA सांगता आपले कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना. ओके, मानता तुझे कॉन्स्टिट्युशन घडोवंक ना जाल्यार तूं तालिगांवचें राजकारण चोय नाका.
हे हांव सांगता तुका तालिगांवच्या राजकारण तूं पडू नाका आनी तालिगांवचे MLA सदां उगी रावले कित्याक आमच्या बाब जस्टीस दिवंक जायना एक थँक्यू राजू बाब ना आता आमच्या गोवेकर ज्ञानेश्वर गोवेकर मातशी 2 उतरां सांगपाक आवडटा तुमकां सगळ्यांक येवकार रजन बाब तुजी उतरां आयकून खूब बरी दिसली कित्याक तुजे सारको आतां व्हीलचॅरार येवन हांगा आमकां तरणाट्यांक तूं ही शक्ती दिता सुशेगाद घरान बसून असतात कारण हे आसा म्हणून आमकां थोडीशी तरी आमकां ताकद मेळटा आणि ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगता आमी सगळ्यांनी हे आता जाला ते जो पर्यंत ताका न्याय मेळना जो पर्यंत ताका शक्ती मेळना आमकां सगळ्यांक शक्ती मेळना तो पर्यंत आमी अशीच ही लढाई सुरू दवरपाक जाय आणि रामा काणकोणकाराक न्याय मेळून दिवपाक जाय. देव बरें करूं. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज हांव येता आनी खरेंच तुमी तुमचो मोग रामाक हांव दाखयलो. ही स्वात रामाक मारल्या पयती आनी ते रोजीच्या थोड्या कॅमेराचेर आमकां खरें कितें रामाक कसो मारला कितें केलां तें दिश्टी पडलें. खरें ताका राखणदार म्हणलो तेणें. राखणदार तूं गोंया राखोंक सोदता राखणदार म्हणलो पूण तांकां खबर नासली ह्या गांवचो राखणदार आमचो सोतोमायर पाद्री ते पळयतालो. तशेंच तेजे फुडल्यान आमची इगोज आहा रुजाय साहेबींची. ह्या वटेन साफ्राज शेवेर ह्या वटेन सेंट मेकर ह्या वटेन सातेरीज आमचें देवूळ आहा. ह्या सगळ्या तेणी ताका मारून उडयलो आनी असो मारला ताका कोण चिंतूना पासून तो चिंततलो म्हूण. म्हाका आमच्या देवाचो उगडास येता. देवाक कसो जेजूक मारला आमच्या तसो ताका जाय तो कितलो फोर्स आहा तो काडून मारला. आनी अशें जालां कितें अशें इतलें सरप्रायज जालां की मास्क ना कांय ना कोणाक भियेना गव्हर्मेंटाक केअर करना आनी कोणाचेर पडलेलें ना ते भाशेन येवन ताका पावण्याकाक मारला. हितून दाखयता की वयलो साहेब कोण बरो आहल्यार बरो अशें केन्नाच जायना. व्हडली आमी जायती केली. तालिगांव आमी धमाकाच्या टायमारूय पळयले. आमकां पुलीस घरांनी सर्क मारून भोंवताले. कोण धमाका फाल्यां तालिगांव पंचायत म्युनिसिपलिटी येतना कोण जाणा ही खबर जाल्यार आयकोची. आनी रामाक असो मारला की आमच्या माणसां मेल्या बरोबर पासून त्या मोतिल्ल्यान केन्ना वयचें ना हें कारण जालें पयलो इश्यू. असो आमी केन्नाच म्हाजी लायफ पॉलिटिकलान पळयला. लायफ आमी हें केलां आमी मोर्चे आल्या पूण आमी इतले क्रायम पळयला. रातचे भोंवताले आमी इलेक्शनाक अशें पळयला पूण कित्याक ताका मार पडला तो तुमी सगळी पोती पळया. कोणाच्यान पळोवंक जायना तितलो मार घातला. आमी जाल्यार थिंगाच मोत्ताले आहले. रामा म्हूण तो देवाच्या आशिर्वाद आहा. तो गोंयचें बरें चिंतालो आनी गोंयचे पासून झगडटालो म्हूण ताका आयज देवाक जागो दवरला. ताका तोकलेक धरून झूम मारला न्हू तो एक इन्सिडेंट पळया. तो कॅमेरा पळया. मोगाद भावा भयणानो आमी रामाक मारला म्हणून आमी निषेध केलाच आनी कोत्तोली जाल्ले आसा. हे माफिया घडून येयल्ले आसा आनी ते माफिया जर आमी एड्रेस करना आमी जर ते स्ट्रगल्सान इन्वॉल्व जायना जाल्यार हे चालूच उरतले. कित्याक तेंचो इतलो पावर आहा. दे हॅव सो मच पावर दॅट विथ रामाच्या मारला पूण when Rama is assaulted, why is he assaulted? He is assaulted because he has been involved in all these struggles. इतून सगळ्यान इन्वॉल्व आसा म्हणून ताका मारला. सो जेन्ना ताका लागून ताका मारला म्हणजे त्यो स्ट्रगल्स आमी चालू दवरूंक जाय आनी व्हडल्या नेटान आमी झगडोंक जाय आनी सगळ्यांनी तेन्नाय इन्वॉल्व जावपाक जाय. फकत एक सामको मारलेल्या परिस्थितीन पावता म्हणसर तेन्ना आमी कितें म्हणटा हल्लो करता ते उपकारचें ना. म्हणजे ते बरें तुमी आमी सगळीं हल्लो करता म्हणून पूण हेच्या फुडें आमी चालूच दवरूंक जाय आमचें आंदोलन.
थँक्यू अल्बर्टिना बाय. आता आमच्या राजू मट्टीनान सांगला त्या प्रमाणे पणजेच्या राजकारणातल्यान पणजेचो एमएलए उलयलो, पूण आता म्हाका दिसना की तालिगांवची एमएलए कितें उलयला म्हणून. अजून पर्यंत तालिगांवची एमएलए खंय दिसली ना. वर्षी ती 5 वर्सां सारखे तुमचे ती वर्षी 5 वर्सांनी एक फाटी दिसता. फक्त इलेक्शन टू इलेक्शन एक साधो स्टेटमेंट ना अजून पर्यंत कंडेम करू ना काय ना. ही तालिगांवची ती एमएलए म्हणटा. ही तालिगांवची दुर्दशा तुम्ही आता पळयला आसतली. आमी हांगा उभे रावलात. तालिगांवची दुर्दशा कितें आहा ती, पूण तांकां कोणाक काय पडला तालिगांवान कितें जावं ती फक्त जोडून येयला. तेणी काल कोणे ते आता कालूच तेणी कोणे सांगला न्हू एक बीजेपीच्या बऱ्या लिडरान व्हडल्या ते जोडटा खंय सारखे ते जोडटा न्हू जोडीत रावा. आनी ते फक्त कितें लोकांचेर अटॅक करपाक कितें लोक तांकां दाखोवन दिले गव्हर्मेंटाचे चुको कितें आसल्यार ते फक्त मागीर अशें करून मारपाचें आनी तेंचो आवाज दामपाक हेच गव्हर्मेंटाचें काम जावन आसा. आतां हांव आमचो तनोज हडळपलकर बाबा वयता आपली मातशी 2 उतरां सांगची. नमस्कार, तनोज हडळपलकर. सगळ्यात पयलीं म्हणटा हांव जेका रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले तोची साधू ओळखावा देव तेथेची जाणावा. जे कोण रंजले आनी गांजले म्हणजे सामके तांकां कोणाचोच सपोर्ट ना अशा लोकांक जो धांवून वता तोच खरो साधू आनी ते थंयसरूच खऱ्या अर्थान देव आसा अशें आमकां आज दिसून आयला. ती मॅडम तिने रामाचो जीव वाटयलो अशें म्हाका दिसता. तिचे भितर तो देव पळयलो हांवें आज. म्हजें रिलेशन ताळगांव कडेन ल्हानपणा पासून ताळगांव पणजे आनी आतां सांताक्रूज म्हणजे तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका मोठ्या प्रमाणात लोक वळखताले. रामाचेर अटॅक जालो मोठ्या प्रमाणात संपूर्ण गोंयभर लोक जागे जाले. आज जायना तशें हांगासर भायर सरल्या पावस पडटा पण स्वताची जीवाची काळजी न करता आज सपोर्ट दाखोवपाक भायर सरल्या. हे कारण जाले हांगा मित्र बाजार म्हणटा. ह्या जाग्यार हाच्या पयलीं केन्नाच असले लफडे जावना कारण आमी ताळगांवकार आनी गोंयकार शांतिकायेन बिलीव करता. आज म्हाका मुद्दम उगडास येता एक म्हळ्यार खंयची खबर आसा कायदो कितें सांगता तो एक समज आसा. अशें म्हणटा कितें खंय की खंयसरी खंयच्या राज्याचो मुख्यमंत्री जेन्ना तो सरकार चलयता आनी त्या जाल्यार इंटेलिजन्सान अजून मुख्यमंत्र्याक कित्याक सांगना की खरो मास्टर माइंड कोण. तो सांगपाचो इश्यू असो आसा. हांवें मुद्दम म्हणा कित्याक खबर आसा पयर हांव बिचोले गेल्लो थंयसर काही लोकांनी सांगले अश्यो कितल्योच गजाली सांगल्यो. ह्या रामा काणकोणकाराचेर जो अटॅक जाला ताजे धागे दोरे मुख्यमंत्र्याच्या दारापर्यंत पावता आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान त्वरीत जे कितें तुगेले इन्व्हेस्टिगेशन आसा ते फेर करपाची गरज आसा. एक्टिव्हिस्ट आसूं जावं कोण सादे गोंयकार आसूं आमगेली चलयां आसूं आमगेले आवय आसूं आमगेले भाव आसूं हांचेर अटॅक जायत रावताले. आनी लक्षांत दवरा एकूच गजाल सांगता म्हाका लास्ट सांगता आनी वता हांव एक म्हळ्यार तुम्ही सगळे हांव तुमकां आज हांव तुमकां हांगाच्यानूच सांगता ही जरी कॉर्नर मिटींग जाल्यार मोठ्या एजीटीचे मोठ्या प्रमाणात लोक जमा जाले. ऑलमोस्ट 200-300 लोक आज हांगासर जमा जाले. हांव तुमकां धन्यवादूय म्हणचो ना पण तुमकां इतलेंच सांगता जशे तुम्ही आज जागे जाल्या आनीक बाबा न्हिदूंक वचूं नाका अशेंच अलर्ट रावा. तुम्ही अलर्ट गोंयकार जागे जायात जागे रावात आनी दुसऱ्याकूय जागे कर. गोंयकार प्रत्येक घरांच्यान पयर प्रत्येक गांवाच्यान प्रत्येक सिटीच्यान प्रत्येक विलेजीच्यान भायर सरतलो आनी सरळ थेट आमचो मार्च मुख्यमंत्र्याच्या घरा पर्यंत आनी विधानसभेत पावतलो. धन्यवाद. जय श्रीराम. थँक्यू तोरज बाब. आता
तोनज बाबान सांगला तशें इंटेलिजन्स रिपोर्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. आता तो एक व्हिडिओ फुटींग मेळ्ळी जाल्यार सगळे क्लियर जातले. तेणे सांगला त्या प्रमाणे इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसाच, पूण इंटेलिजन्स रिपोर्ट आसलो जाल्यार गोंयचो सीएम ताचेर एक्शन घेतलो काय ना. सपोज तेजो MLA इन्वॉल्व आसा, तेजो कॅबिनेट मिनिस्टर इन्वॉल्व आसा जाल्यार तेका गट्स आसा, आमी कोंकणीन म्हणटा ते कापास्ताद आसा, तेका तेंचेर एक्शन घेवपाक ते पयलीं जाण जावपाक जाय. आतां हांव बाय फिरोलाक मातशें आपयता, मातशें आपली दोन उतरां सांगची. गुड इवनिंग म्हणटा सगळ्यांक. आमचो बोबाड मान आमचो ताळो पडलो आहा आनी तुमी चोवपाक गेले जाल्यार हांव बोबाड मारपाक सोडना. मायक हाती मेळो मुगे कॉमेस. ओके, आतां जाण एकल्यान तुमी चोवपाक जाय सोशल मिडियाचेर कितें जाता ते. इट इज नॉट ओन्ली रामा. गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो आहाय. आतां तुमचो तांकां जस्टीस मेळ्ळाय आयज पर्यान. इफ यू ऑल सी देर आर लॉट ऑफ रेप केसीस, मॉलेस्टेशन केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायव्ह जितो बड्या लासून उलयलो, तेका उलोवपा जायना आसलोलें. तेका खबर देखून ना तो मरपा आहा म्हूण, बट तेणें आपणाक गेलें उलोवपा आहा तें उलयलें आपणाक लाशिल म्हूण. सो तेका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण. जाल्यार हो सरकार हुंय न्हिदोला. आता तुम्ही मागपा गरज देवा कडेन बरो पावस पण गोड गोड मारल्या पुरो म्हूण, कित्याक तो गोड गोड तेंचे पळ्या पुरो म्हूण. आनी ते वचोंक जाय. ते गेले जाल्यारूच सुसेग आसतलो. जे परी गोड गोड मानना ते वचपा न्हय. आनी तो गोड गोड आतां आमी जावपा जावो. आम लोकांक बायल्या येवन गोड गोड मारपा गरज, कित्याक पावसूय बंद जालो आहा. हितू सरकारां जितले आहाय न्हू आमगेले टॅक्स पेयर आमकां सारखे मुड्डून चिड्डून आमगेले गामे पयसो आमी तांकां टॅक्स हारी कोताय. ते AC बसोन आसताय सुसेगाद आनी आमी एशको रस्त्यार येवन बोबाड माताय की आमकां जस्टीस जाय म्हूण. आमदार येयले गेले, बट म्हाका एक कोणा एक चोर पत्ते कितको निवडून येताय. आम म्हणटाय आम तो नाका, पण ते येताय कितको निवडून. हे चिंतपा गरज जाण एकल्यान. हिंगा तुमी आतां येयले, आमी एक्टिविस्ट आहाय, जायते सोशल वर्कर जाय, बेस्ते रस्त्यार येवन बोबाड मानाय आमी काम धंदो ना म्हूण आमकां. आमली फॅमिली आहा, आमी आमगे फॅमिली हाडल्या सोड येताय, तांकां खबर देखून आसना. जायत पाटी शंकर सांगता आपण घराको सांगोन येयला म्हूण, आपण पावना जाल्यार तूं मुस्के नाकाय म्हूण मान देखून उडयले जाल्यार. सो द सेम थिंग. म्हजे पाय एक पाय खबर आसना हांव घरांतूं भायर केदो सोदता आनी भितर केदो सोदता. बिकॉज ही इज पार्शली ब्लायंड एंड ही इज नॉट वेल, सो ही इज बेड रिडन. सो कितें दोन ते हाता बाडोन रावता, बट हांव पाय सोरपा बिना. कितलेशे गुंडा धाडाय, पण म्हाका धाडटा आसतना मातशें चडू धाडाय हा, बिकॉज बॉडीचो न्ही. आनी एक सांगता आमी वी आर इजिली नॉट गोइंग टू गिव अप. हांवें पयले एक दीस सिसिला सांगलोलें आनी सिसिलाचे एक व्हिडिओ काडलो हांवें. सिसिला आंगार येयले ते दोना. हांव तर आहलोले जाल्यार कान पोसता आहलो, कळ्ळो का. सो यू ऑल हॅव टू अंडरस्टँड. जाण एकल्यान आयज रामा जावपाची गरज आनी हे सरकाराक क्वेश्चन करपाक गरज. कित्याक लॉ एंड ऑर्डर हॅज कोलॅप्स्ड. वी आर नॉट गिवन जस्टीस. आम बोबड मारपाक उरली सुण्या भाशेन एंड पीपल डू कॉल अस डॉग्स. म्हणटाय आमी सुणी म्हूण, आनी हांव सदां म्हणटा वी आर फिरोशियस डॉग्स. आम हेसो तेसो सुणी न्ही हा रस्त्या वयली. We are ferocious and aggressive dogs. We are going to fight until our last breath. तुमको तर कापोसता दाहा जरा जाण एकले एक्टिविस्टीचो हिंग उब रावलो आहा चोय तेंची तोंड बंद कोन्न दाखोय. जावपा ना. कित्याक आयज एक्टिविस्टांक बराबर गोंयकार उठला.
आणि गोंयकार दाखयता गोंयकारपण कित्याक एश कोन आतां आमी कॉर्नर मिटिंग्स घेताय कॅन्डल लायट प्रोटेस्ट कोताय एश कोन क्राउड चोवना आमी सो कारण जालें लोकांक वालोर की तुमी सपोर्ट दाखयल म्हूण अशें कोन हाल्या एक्टिविस्टान कोणे उल मालो हो कितें रॉंग जेन्ना जाता कित्याक आमी झगडटाय तुमगे हक्का लागून जावं ते गोर जावं बाट जावं शेत जावं कित्याक एआय मुखार येय कित्याक तुमगे हक तो एंड यू हॅव द डेमोक्रेटीक रायट टू टॉक कोणाच्यान तुमगेलो आवाज सप्रेस करूं जायना जेश कोन आयज आम बोबाड माताय तुमगे हक्का लागून तुमगे रायट्सा लागून हाल्या जाण एकल्यागे आमगे एक्टिविस्टांगे लायफ रिस्कार आहा बट आम बिनाय होरे बट हाल्या आमकां तुमगेलो साथ थँक्यू तुमकां थँक्यू फिडल भाई आता पीटर डिसोजा मातसो फुडें येवचो कित्याक बाय म्हणलें कित्याक तेणी जो आवाज काडलो आनी बाबूय म्हणपाचो कित्याक तेणी जशें सांगलें कापोसतात तुमी दाखोवपाकच जाय कित्याक तेणी सांगलें कोणाचे कांसुला पोशतले म्हणून सारकें आंगार येलो जाल्यार सोडपाचें ना आंगार येयला केन्नाच सोडना काय कित्याक तुमकां हे मारून वयतले नाल्यार आनी गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ह्याच जाग्यार जे इन्सिडेंट घडलोलो आय वूड फर्स्ट लायक टू थँक देव बरें करूं म्हणू शकता रोजी आनी तुगेले वांगडाचे जो आसलो ते जे तुमी फायनली पावले आनी ताका हेल्प केले इवन दो इन जायते लोक आसतना पसून तुमी पावले सो तुमकां देव जस्टीस मेळना हेंगे भुरग्यांक मार जाले हेंगे कोण फॅमिली मेंबर्स मारले जाल्यार हे 10 दीस ते काडपाचे येस ऑर नो एक्झॅक्टली सो आमकां कित्याक जस्टीस मेळना आमकां एवरी डे हुंय वचोंक पडटा बिचोलीं गेले काणकोण गेले ओल्ड गोवा एवरी डे प्रोटेस्ट करता स्टील हे पुलिसां अजून कळना 3-4 दीस जाले हे स्टोरी अजून असोच दवरलो आहा अजून इन्व्हेस्टिगेशन मुखार सरना कित्याक लागून ही एक क्वेश्चन थिंग बोर्ड बांदलो वेर इज द सीएम म्हणून वाय इज ही सायलंट आय एम आस्किंग सेम क्वेश्चन सगळे लोक विचारता सेम जाग्यार जे इन्सिडेंट जाले ते वेर इज द सीएम तो कित्याक ओगी आहा वाय इज ही कंट्रोलिंग द इन्व्हेस्टिगेशन तो कित्याक इन्व्हेस्टिगेशनाक आडखोड घालता कित्याक तो होम मिनिस्टर तो आमी वी हॅव टू ब्लेम हिम ताका ब्लेम करपाक पडटलें आमकां की तो अजून पूण कित्याक आता चलते तेच भाशेन थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू आता हेणी सांगला त्या भशेन सिंपल आसा कॉल रेकॉर्ड्स कॉल डिटेल्स हे इजिली अवेलेबल मेळटा तो रिजन मांडोयन उडयलो काय जुवारीन उडयलो ते लागना कॉल डिटेल दाखयलो रामा थंय कितलो मोग आसा पळय तो ह्याच जाग्यार हे सुवातेर ताका एटॅक केल्लो जसो आमच्या जेजूक सयत्यांनी मारलेलो तेच भाशेन ताणी हे केबल घेवन ताजे कुडीक सगळे घाय घाल सदांच तो पयलो आसता थिंगा सोदनी शेत मारपाक आयज रामाक मारलो फरो रामा हॉस्पिटलान आसा अजून नीट ताका मेळ्ळो ना आनी हे भाशेन आमी सगळे गांवांनी सगळीं फुडें सरलीं जाल्यार हांव सोत सांगता गुड इव्हनिंग आता जस्टीस म्हणतात ती आमचे तुमकां खबर आसतली एक्स गव्हर्नर सत्यपाल मालिक जी एका जस्टीस मेळोंक ना तुमकां खबर आसतली आमच्या गोयचे चीफ मिनिस्टराचे व्हडले एलिगेशन घातलेले तेज्या उपरांत आमी प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता आमी आज जे भायर सरता न्ही विधानसभेन जेन्ना ओपोजिशन आनी रुलींग जेन्ना आसा न्ही तेन्ना रुलींग आपणाक जाय तशें काम करतात ओपोजिशनाक उलोवपाकूच दिनात तांकां भायर घालतात पूण तेका लागून तेंचे प्रश्न आयज सॉल्व जायना गोंयकारांचे म्हणून सगळे एक्टिविस्ट प्रत्येक गांवांत सरकार जमीन घेत आसा एक व्हडली कीड आसा आनी आयज धनाटे जो लोक आहा ते गरीब लोकांचे जमिनीचेर मरे आयज व्हडले पयशेकार जाल्लेले आसा तेका लागून आमकां गोंयकारांक उठपाक जाय रामा जो उठलेलो आहा इलिगल प्रोजेक्ट जे करता न्हू आयज गरीब लोकांची जमिनी घेता म्हणून आमी एक्टिविस्ट आयज जर म्हणटा न्ही सर्कस शिकलो हे आमच्या भुरग्यांक जो यूज करता आनी पेरंट्स तेंचे आयज घरा कडेन काडटा आसतले आपले भुरगो भितर आसा म्हणून पूण त्या ह्या खूब उलोवपाक पयना हांव पूण आयज आमी प्रत्येक गोंयकाराच्या फाटल्यान आमी आसतले कोणाचे प्रश्न आसो येदे व्हडले भारतीय जनता पार्टीचे सरकारचे नरेंद्र मोदीजी आसो किंवा आयज गोंयचो सीएम आसो गोंयचो सीएमा कडेन पयले म्हणजे रेजिग्नेशन आमी मागपाक जाय देव बरें करूं आता हांव संजय नायक बाबा मातसो आपयता मातशे आपले 2 उतरां सांगची आमकां
गुड इव्हनिंग गोंयकारां. आयज खूब खोशी भोगता, कित्याक आयज हो जमाव पळोवन खूब खुशी भोगता आनी आयज हांव नतमस्तक जावन तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता. कित्याक हो जो गोंयान आमचे काळोख जाल्लो आयज खंय तरी उजवाड दिसूंक लागला. कित्याक हो गोंयचो सायब, ही आमची महालक्ष्मी, तशेंच सगळे देव देवता, जे राखणदार, जे राखणे आसा आमच्या गोंयचे, आयज खंय तरी एक बूथ दिल्ली आसा आमच्या प्रत्येक गोंयकाराक. हेणी आमचो फायदो घेतलो. विचार करा, आयज हो प्रसंग येवपाक कारणीभूत कोण? आयज जो आमचे प्रसंग येयला गोंयान, तेजे कारण आमकां रस्त्यार रडपाची पाळी हाडल्या. प्रत्येक गांव लागतला, प्रत्येक गांवांत आज एक एक रामा तयार जावंक लागला. अशे 100 रामा आयज तयार जाले. खंय तरी काळोख दिसतालो, आयज उजवाड दिसूंक लागला. आनी हो उजवाड तर आमी दवरतले, हो एकवट आमकां कायमचो दवरतलो. गटा येयली जाल्यार आमी ते झेलपाक तयार आसपाक जाय, कित्याक गोंय आमकां जाय. आयज जे गांवांत हांव रावता ते गांवांनी हांवें पळयलां अशेच लोक आमच्या फाटल्यान नाचता गोंय राखपा खातीर. आनी आयज जे भुरगेपणान हांवें दीस काडले हांगा, हांव पळयता क्रिस्तांव, कोंकणे, हिंदू सगळे आमी एसटी समाजी आसा हांगा, कशे आनंदान एकामेका कडेन हांसोन खेळोन वागताले. जो मोग पळय आसता, गोंयकारपण आसता, तें हांवें गांवांत पळयल्लें आहा. आनी तो मोग आयज म्हाका दिसून येयला हांगा. खूब जाजोशी भोगता. आमकां दिसतालें आमी एकटेच आहा काय म्हणून, पूण आसा गोंयकार. गोंयकार न्हिदोंक ना. ही चेतावणी सरकाराक. आयच्या दिसाक एक कारंदरे गांवाच्याच एक चेतावणी वयता गोंयाक सरकाराक की आमी गोंयकार न्हिदलेले ना. आयज गोंयकार जागे जाल्ले आहा आनी हे जागे जाल्ले गोंयकार तुमची जागा तुमकां दाखयतले आनी आमचे गोंय आमच्या हातीन घेवन दाखयतले. आनी हे रामाचे बलिदान हे बेस्ट वयचे ना. आमी सगळे गोंयकार रामाच्या फाटल्यान आसा आनी आमी गोंया फाटल्यान आसा. आनी प्रत्येक युथाकूय हांव उलो मारता की हे गोंय राखतले जाल्यार युथ आनी आमी सगळे एकठांय जावन हे झूज मारचे पडटले. आयज आमचे कडेन एकूच आस्त आसली, म्हणजे ती वोटींग. एक तुमकां हांव सांगूंक सोदता, आयज आमकां रायट म्हणटा तो एकूच दिल्लो, वोटींग रायट. जे आमकां नाका ते आमच्या हातीन आसले. आयज कोणाकूय मतां मारा, लास्टाक काडल्यान तितून आमचो सदांच घात जाता. हेजेर खंय तरी आळो येवपाक जाय. जे मनशाक आमी मत मारला तेणे आमकां आमचो हक्क दिवपाक जाय, मेळपाक ना जाय आमकां. हे तर आनी इलेक्शन येयलें म्हणटा वोट टेम्पो जर आमी दवरलो, कित्याक इलेक्शन येयलें म्हणटा आमी पिशे जाता. एकूच टायम हांव सांगता, एकूच टायम आमी एकूच निश्चय करुया. गोंयकार सगळे एकठांय येवया आनी आमी निश्चय करुया आमी गोंया खातीर मत मारतले, आमचे गोंय राखतले. देव बरें करूं. थँक्यू संजय बाब. आता हांव दिपेश नायक मातसो फुडें येवचो आनी आपली 2 उतरां सांगची. दिपेश बाब. सगळ्या लोकांक हांगा जमलेल्यांक बरी सांज दिवं. आता हे बाईन सांगलें की बाबा ते जे कोण मारपी आसले, रामाक मारपी आसले, ते कितें म्हणटाले, तुका चड राखणदार जावपाक जाय, तुका गोंय सांबाळपाक जाय. पूण ह्या राखणदाराच्या फाटल्यान एक इतिहास आहा म्हज्या भावांचो. हांव रामाक बरीच वर्सां जालीं वळखता. आनी जेन्ना हे सगळे काँग्रेसीचे आमदार निवडून आयले आनी बीजेपीक जॉईन झाले, तेन्ना आमकां कळ्ळें की बाबा खंय तरी एक कारस्थान शिजता, एक कॉन्स्पिरसी चलता, जो ऑपोजिशनाचो आवाज आसा तो काबार करपाक, बंद करपाक. तेन्ना म्हाका खबर आसा की 19 डिसेंबराक समवेर इन 2018 आमी मिनेझीस ब्रागांझा ह्या हॉलांत जमले आनी थंय वेगळे वेगळे अक्रॉस गोवा जितले पळय एक्टिविस्ट आसले ते जमले आनी सांगपाक लागले खरेंच एक तर ऑर्गनायझेशन जाय, नॉन पॉलिटिकल ऑर्गनायझेशन जाय, जे आमचे प्रश्न कितें आहात झाडाचे, पेडाचे, पर्यावरणाचे, लोकांचे, ते आमी लोकां मुखार मांडपाक जाय, सरकारा दरबारी मांडपाक जाय. अशें करून आमी म्हाका दिसता 14-15 अश्यो मिटिंगी घेतल्यो वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी. आनी मागीर वच रामा जाका हांगा मारलो तेच मनशाच्या तोंडान आयलें की बाबा रे आमकां एक
ऑर्गनायझेशन काडपाक जाय आणि त्या ऑर्गनायझेशन नाव कितें गोंयचो राखणदार. हो इतिहास बाबा, ह्या गोंयच्या इतिहासाच्या फाटल्यान गोंयच्या राखणदारा फाटल्यान हो इतिहास आसा. तुमकां एक सांगता, रामा फकत जे जितली पळय एज्युटेशन आसा थंयच आपली उपस्थिती लायनासलो, पण हांवें पळयलो आनी आमी काम केलां ताच्या बरोबर. जेन्ना जीएमसी कोविडान जवळ जवळ 100 लोक मरताले दिसाक, ऑन एन एव्हरेज 100 लोक मरताले. इतले लोक मरताले की लोक थंय तांच्या बरेच लागीं सुद्दां रावनासले. तेन्ना ह्या रामा काणकोणकारान भीक मागली ह्या क्रॉस गोवा आणि जे आमचे लंडनाक आमचे लोक आहात, बाबा कितें तरी धाडात म्हूण 4 पयशे. आणि ह्या मनशान मागीर भाड्याच्यो गाडयो काडल्यो, 5 व्हॅनी काडल्यो ह्या मनशान रामा काणकोणकारान. लोकांक पळोवन की बाबा लोकांचे खूब कितें काय म्हणल्यार कश्ट जातात. त्या लोकांक मेडिसीन पावना, लोकांक जेवण पावना, लोकांक कितें काय म्हणल्यार कोविड जाले लोक थंय पावयना जीएमसी. म्हणून ह्या मनशान रामा काणकोणकारान खरें सांगता हांव म्हज्या भावानो भयणानो, ह्या मनशान सगळें कितें काय म्हणल्यार कोविडाच्या टायमार केले. आणि जेन्ना कोविडाच्या टायमार जे लोक मरताले तेन्ना फादर पयस सांग आल्मेक मारतालो आनी म्हणटालो हांगा व्हरून फुडात. हे मनशान तें काम केलें पुरपाचें, त्या खातीर म्हाका अभिमान आसा. भावानी भयणानो, फक्त रामा काणकोणकार फक्त एज्युकेशन करपाक पावलो ना, पूण हेय ताणें काम मोठ्या प्रमाणान केलें. आनी मागीर कितें जालें, आमचे भितर कोसळ्ळे सगळे आनी गोंयचो राखणदार हो काबार जालो. पूण एक सांगता भावानी आनी भयणानो, परत ताका खंय तरी दिसलें बाबा गोंयचो राखणदार आमी जितो करपाक जाय. कित्याक तो मुळाचो गोंयकार, तो गावडा समाजाचो. आनी थंय पळयात जितले पळय आतां अन्याय आनी अत्याचार चलतात ते फकत हे एसटी समाज चलतात. तो दिलीप आनी मंगेश म्हणटा ताका जाळून मारले बायळे. रवींद्र मेळीप म्हणटा ताका असो मारलो तेन्ना एज्युकेशनाचेर. हे लोक तांचे जमण्याचेर नदर दवरून थंय कितें म्हणजे डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट हाडटात. खंयचे आयटी हाडटात, खंयचे युनिटी मॉल हाडटात, खंयच्यो युनिव्हर्सिटी हाडटात. त्या खातीर एक लोक उबे रावता, अरे बाबा तांचे खावपाचें जेवपाचें पिवपाचें साधन म्हणल्यार फकत तांची जमीन. ते रोयतात आनी खातात. त्या खातीर भावान आनी भयणानो, म्हाका तुमकां एकूच सांगपाचें आसा की रामाक जस्टीस मेळपाकूच जाय. आनी जो पर्यंत हें जस्टीस मेळना तो पर्यंत आमी फायट दिवया. तांच्या गांवांक वचया, एसटी गांवांक, कित्याक ते लोकांक सांगपाक जाय बाबा हो तुमचो मनीस तुमच्या लागून झगडटा आनी गोंयकारांक झगडटा. त्या खातीर ही गरज आसा आमकां तांच्या गांवांक वचून आनी सांगपाक की बाबा ह्या मनशाच्या फाटल्यान तुमी रावात आनी आमच्या गोंयाक तशेंच गोंयकारांक न्याय दियात. देव बरें करूं. थँक्यू देव बरें करूं. आतां हांव आमच्या मार्यान बाबाक आपयता मातशें आपले 2 विचार सांगचे. सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज हांव दिता. गोंयान ती रवी नायकान आनी ह्याच्या आदारांनी बंद जाल्ली, हीच आतां ही वाडलेल्या कडेन हा. आयज म्हाका राजनाक पळोवन म्हाकाय आयली की हे जे राजनाचो पांव हिंगा येयला, ही गुंडागिरी जी गुंडागिरी बंद जाल्ली त्याच्या टायमाचेर ती आयज म्हाका विश्वास आहा ही आयज हिंगा ह्याच दिसता की आयज गोंयकार न्हिदोंक ना, गोंयकार आमी जागे आहा. आनी गोंयकार एक पावटी जागे जाले गव्हर्मेंटाक कितें पळय तें कळटलें आनी कितें हेच्या आयदी दाखयल्ले कडेन आहा. म्हाका आनीक सांगपाची गरज ना, ह्या उतरांची गव्हर्मेंटान लक्षांत दवरपाची गरज आहा. गोंयकार उठले. Main point. The Superintendent of Police North has said that Rama was attacked because of personal enmities. It's a complete false statement. Complete false statement to protect the culprits. He is trying to protect the politicians, the rule. We can't trust him. This Rahul Gupta has clearly showed that he is up to protect the ministers who are involved in the crime. We have to get them to justice. The only way he suffered severe injuries. He has suffered injury in his eye. He has suffered trauma. And until and unless he overcomes that, he cannot give a statement. आमका फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा आसा न्हय, पण हांगा ह्या आमच्या गोंयांत किंवा आता इवन इन इंडिया आमी जर पळयत जाल्यार आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच ना. आज जर तूं उलयत त्या सरकाराच्या विरोधात जाल्यार तुका टार्गेट करता अशें आमी सगळे म्हणटात पळय.
आमी जेन्ना एकामेका कडेन उलयतात तेन्ना म्हणटा म्हाका कांय उलोवपाचें ना, म्हाका टार्गेट केलो जाल्यार. म्हणजे खंयचो भंय? सरकार जे आसा ते सरकार फॉर द पीपल, बाय द पीपल आमी आमच्या डेमोक्रेसीन म्हणटा, पण तशें प्रत्यक्षात आसा काय कितें काय म्हणून? तशें ना. आज सोनम वांगचूक जो लडाखाक लढटा, जाणे कितलेशेच पेटंट आमच्या इंडिये खातीर हाडले, जाणे टेंट फॉर आमचे आर्मी जे आसा ताका लागून ताणें सोलार टेंट ताणें तयार केलो. आज ताका सुद्धा अरेस्ट केलो जस्ट बिकॉज इज टॉकिंग अगेन्स्ट द गव्हर्नमेंट. दिस इज एक्झॅक्टली अगेन्स्ट मोदी. सो गोंयांत सुद्धा तीच परिस्थिती आसा. सगळे लोकांनी भायर सरचे पडटले, सगळे लोक भायर सरचे पडटले. म्हाका दिसता खुबश्या प्रेस कॉन्फरन्सांनी किंवा आमचे जेन्ना भाशण जाता हांव सदांच म्हणटा की हे गव्हर्नमेंट अंत्योदय व्हडली व्हडली उतरां ती म्हणजे लोकांच्या थोड्यांच्या तकले वरसून वता. म्हणजे तांकांय खबर नासता जे ते हातून बसता विधानसभेन हांगासरले जे आमदार सुद्धा आसा ताका अंत्योदय विचारता ताका कळटलें अंत्योदय म्हणजे कितें. सर्वोदय, ग्रामोदय हे व्हडले व्हडले शब्द वापरतात. ते खंयच्या तरी मुवीन आमी पळयला की व्हडले व्हडले शब्द मुन्नाबाय MBBS व्हडले व्हडले शब्द वापरप म्हणून. आणि कन्फ्यूज द पीपल. इफ यू कॅनॉट कन्विन्स द पीपल, कन्फ्यूज द पीपल. दिस इज वॉट भारतीय जनता पार्टी. लोकांक फक्त कन्फ्यूज करता. आता सुद्धा जे कितें चल्लां ते कन्फ्युजनूच चल्लां. GST सुद्धा कन्फ्युजनूच चल्लां. आय एम नॉट डायवर्टिंग फ्रॉम द इश्यू ऑफ रामा, बट सरकाराची तकली कशी चलता आणि आमी खंय डायवर्ट जाता ताजेर हांव उलयतां. फाल्यां आनी कितें इश्यू काडून आमकां ह्या इश्यूचेर डायवर्ट करपाची शक्यता आसा, पण आमी डायवर्ट जावपाक जायना. जो पर्यंत रामाक हांगा जो मारला ते जे मारेकरी आसा तांकां शिक्षा जाय म्हणसर जो मास्टरमाइंड आसा हे आता कोण धरल्या ते प्यादी आमी चॅसान खेळटात पळय ते धरल्या ती प्यादी धरल्यात कॉन्स. पण आमकां जाय तो मास्टरमाइंड. ताका धरात जाल्यारूच आमी सगळे जे आसा ते सेफ उरतले. आज तूं उतर काडूंक शकना जाल्यार तुका अटॅक करतात. ही अशी परिस्थिती गोंयांत नाशिल्ली, पण ही परिस्थिती गोंयांत आयल्या. खंयच्यान तर उत्तर प्रदेशाच्यान आयल्या काय खंयच्या बिहाराच्यान आयल्या हांव नकळो, पण अशी वृत्ती नाशिल्ली. हे गव्हर्नमेंट म्हणटा की वी आर 100% लिटरेट म्हणून, पण हे जर आता जर पळयत जे चल्लां, जर ज्या परिस्थितीन रामाक मारलो, ज्या परिस्थितीन अदर एक्टिविस्टांचेर जी धमक्यो येतात, दिसता की आमी 100% लिटरेट आसा काय म्हणून. वी आर लिटरेट इलिटरेट. आमी लिटरेट आसा अशें म्हणटा तेन्ना आमी खरें म्हणल्यार सगळे. माझे नाव शंकर पोळजी. हांव तुमकां एक प्रश्न विचारता. स्कुलान जेन्ना एक भुरगो फेल जाता, फॉर एक्झाम्पल 5वेन फेल जाता, आयज आमचे जमिनी कोणाच्या अंडर कव्हर जाले? नांव सांगा म्हाका. भियो नाका, नांव सांगा. आयज आतां भियोन काय फायदो ना. नांवां सांगा. आमची फॉरेस्टां कोणा खातीर काबार जाली? ओके. कोळसो कोणा खातीर येता? कोळसो वाडयता कोण? डबल ट्रॅकिंग कोणा खातीर? आमच्या डोंगराचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन कोणा खातीर येता? ओके. आमचे न्हंय, झरे, बांय सगळे काबार ह्या BJPच्या सरकारा खातीर जाता. आयज काळाची गरज आसा सगळ्यांनी जाणून घेवपाची. सगळ्यान पयलीं शिकलेले जे लोक आहात तेंच्यांनी जाणून घेवपाक जाय. कित्याक शिक्षण हे व्हेरी इम्पॉर्टंट सारखे. आणि शिक्षीत मनशाक खबर आसता की गोंयांत सगळीकडे कितें चल्लां तें, पूण तो वगी रावता. तेणी आयज उलोवपाची गरज आसा. आमी सदांच उलयता. फिडोलान सांगले, आतां बर्डेन सांगले, तनुजान सांगले, सगळे खबरी सांगले. आयज हे सरकार कसिनो लॉबीक खंयच्या लेवलाचेर सपोर्ट करता ते तुमी पळयला. 2.5 वर्साचें एक्सटेन्शन 6 म्हयने पयलीं आसतालें. मागीर एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? मास कन्वर्जन एक्टिविस्ट कित्याक उलोवचो ना? स्वप्नेश कित्याक वगी बसतलो? मास लँड कन्वर्जनाचेर जेन्ना तुमी गोंय काबार करता, फॉरेस्ट कन्वर्ट जाता, कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? कित्याक एक्टिविस्ट उलोवचो ना? शेतांनी तुमी उजो लायता मरे. त्या सिसिलाक पयला हांवें तालिगांव हांगासर भोंवताना ती उजो लागलो तेन्ना फायर ब्रिगेड हाड, हें हाड, तें हाड करून कितें. आयज आख्खें गोंय जळोवन काबार जाता. जंगलांनी उजो घालतात हे. तांकां जमिनी जाय म्हणून. पोट भरना मेल्यांचें. पोटां फुटलें न्हू कितें. आयज एक गव्हर्नमेंट सर्वंट आपलें काम करपाक मुर्मुगांवान येता आनी तेचें काम आडयता आनी तो ह्या सरकारांतलो MLA म्हणटा आपूण गुंडा म्हणून.
दॅट मीन्स आनी तुमकां आनी कितें उत्तर जाय? ह्या सरकारान कोण आसा? ह्या सरकारान कोण आसा? गुंडा आसा मरे. स्वप्नेशाक धमकी कोणी दिली आनी बास्टर्ड कोणी म्हटलो? कोणी म्हटलो बास्टर्ड स्वप्नेशाक? स्वप्नेश बास्टर्ड? हा, त्याच्या बापान तेका पोसला, त्याच्या आवाईन तेका पोसला, रानाचो वट तेणी केला तेका बास्टर्ड म्हणपाक. स्वप्नेश शेल्लेकर कितें करता सांगा मरे? स्वप्नेश शेल्लेकर आमचे जमिनी वाचोवपाक झगाडटा. स्वप्नेश शेल्लेकर, क्लाउड अल्वारीस ही सगळी जी टीम आहा न्हू, हे आमचे हे माणकुले गोंय वाचोवपाक झगाडटा, हे फुडल्या पिळगेक दिवपाक झगाडटा, तुमच्या भुरग्यांक दिवपाक झगाडटा. आणि हो सगळो एक्टिव्हिस्ट जो आयज भायर सरला हो तुमच्या भुरग्यां खातीर भायर सरला. इंजिनियर डॉक्टर कोणूय जावंक शकता रे, एक्टिव्हिस्ट जावपाक हांगा हे कांयच हे कांयच जाय. रस्त्यार लोळपाक कांयच जाय. लस बिडा सगळी सोडची पडटा. कपडे काढून अंडरवेरीन उबो रावपाचे कापास्तार आसपाक जाय. तो एक्टिव्हिस्ट तो रामा आमचो. आयज तो हॉस्पिटलान आहा. कोणा खातीर हॉस्पिटलान आसा? ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसीं खातीर. कित्याक ह्या सरकाराच्या रॉंग पॉलिसीं खातीर तो झगडटालो न्हू. म्हाका सांग, आता तुम्ही 1 करोड स्क्वेअर मीटर जागो तुम्ही एक्वायर केलो मोपा. यूज कितलो केलो? हार्डली 15 to 20%. बाकीचो 80% कोणाच्या नाळक्यान घालतले? बिल्डर्स, डेव्हलपर्स, होटल लॉबीच्या नाळक्यान घालतले. जी जंगलां हेंच्यांनी काबार केल्या, हे निर्लज्ज कास्ताचे जे बसल्यात थंयसर, हे आमकां डेव्हलपमेंटाचे खबरी सांगता जंगलां काबार करून. आयज एक हत्ती भोंवता थंयसर तामोशा गांवांत, हो इफेक्ट. आयज बिबटे भोंवता, आयज आस्वाला भोंवता, हो इफेक्ट. IIT आनी खंय हाडपाक सोदता? परत कोडार जंगल काबार करून, परत मेळावली काबार करून, परत सांग्या, परत काणकोण काबार करून. म्हटल्यार हे असले निर्लज्ज कास्ताच्या लोकांक थंय बसपाक हक्क आसा? हक्क आसा. मागीर आमी कित्याक भोगी रावल्या? आयज गोंय कित्याक पेटोवन उठना? कित्याक पेटोवन उठना? आयज आमकां दिसता मरे, आयज TCP गोंय काबार करतना दिसता, फॉरेस्ट मिनिस्टर गोंय काबार करतना दिसता, चीफ मिनिस्टर काबार करतना दिसता. आमकां सगळे आमकां पळयत जाल्यार आयज टुरिजमाच्या नांवान जे प्रॉपर्टी आहात न्हू, ते PPP बेजीस हे दिवपाक उठले. मिरामार हॉटेल थंयसर ते आतां कोणाच्या बापायची जागा? आमची गोंयकारांची, सरकाराची जागा. PPP कित्याक दिवपाक जाय? तुमकां फायदो आहा? एक सुद्दां गोंयकाराक फायदो आहा हेतून? फायदो कोणाक आसा? हे मंत्र्यांक, हेंची पोटां फुटल्यान न्हू. मागीर एक्टिव्हिस्ट कित्याक उलोवचो ना? कित्याक एक्टिव्हिस्ट उलोवचो ना? कित्याक रामा उलोवचो ना? कित्याक बर्डे उलोवचो ना? कित्याक मारियन उलोवचो ना? कित्याक सिसीन उलोवचो ना? कित्याक ते फिडोल, तनोज, स्वप्नेश उलोवचो ना? कित्याक उलोवचो ना? कित्याक तो दिपेश उलोवचो ना? उलयताले मारले म्हणून. हे कितें? हे बारीक चिरकूट मरे. हे तो रामा ते आसता कितें काय म्हणून. कितें रे तुम्ही तोंडाक शेण लायले त्याच्या? कसले अकलेचे रे? कोणाच्या तोंडाक शेण लायले? हे शेण तुम्ही वचा आणि मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया, जेंच्यानी आमच्या गोंयाक काबार केला. हे शेण वचा मरे आमच्या मंत्र्यांच्या तोंडाक लाया. कितें रे? आयज अक्षरशः जेंच्यानी गोंयाक काबार केला न्हू, त्यांच्या तोंडाक शेण लावपाची गरज आसा. एक्टिव्हिस्टांच्या न्हू. कितें रे? एक्टिव्हिस्टांन कोणाचे घेवन खावंक ना. हक्का खातीर झगडल्या, ह्या मायभूमी खातीर झगडल्या, ह्या भुरग्यांक बरें फ्युचर मेळोवंक जाय म्हणून झगडल्या. आमी जॉब स्कॅम करूंक ना. जॉब स्कॅम कोणी केला त्यांच्या तोंडाक शेण लाया वचा आणि त्यांच्या तोंडाक शेण लाया. जे करप्शनान इन्वॉल्व आहा त्यांच्या वचून तोंडाक शेण लाया वचा. आणि कितें रे? आमचे आयज जे एन्सेस्ट्रल जे जागे आहा, तेच्या उपरांत मागीर जे कुमिदाद जागे आहा, हे कोण विकता? कोण विकता रे? कोण पॉलिसी तयार करता? कोण पॉलिसी तयार करता? इरिगेशन कमांडातले जागे कोण खाता? कुमिदाद जागे कोण खाता? इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावान कोण सगळे जागे लाटून उडोवंक सोदता भायल्या लोकांक? हे सरकार आणि हे सरकारान बसलेले मंत्री. म्हणून प्रमोद सावंतान आज रिझाईन जावपाची गरज आसा. गोड गोड खबरी नाका रे बाबा. भिवपाची गरज ना. आमची मरे मडी मेजली तू. भिवपाची गरज ना करून मडी मेजली तू. हसून लोकांक लॉलीपॉप दिले. आमकां तुजी ती एक्टिंग आहा न्हू ती कळ्ळी आता फक्त लोकांक इतलेच सांग, तू त्या खुर्चे वयलो केन्ना देंवता तो. देव बरें करूं. थँक्यू बाबशंकर. आता तुम्ही पळयलां आसतलें फाटल्या इलेक्शनाक तेणी सांगला त्या भशेन आमच्या सीएमान एक भाशण दिल्लें. एक आमदाराचेर कितली सेक्शनां ना ते सांगचे म्हणून. तुम्ही काढून पळोवचे कोणाचेर उलयल्लो तो. आणि तेका घेवन तो आता काक्यांक घेवन बसला. तेणी एक भाशण दिल्लें मोळ्यान. तुमकां हिंट दिता. मोळ्यान एक भाशण दिल्लें. एक आमदाराचेर खंयची सेक्शनां उरली ना काय म्हणून. आख्खी IPC काबार जाली म्हणून. आता तेका घेवन तो खाक्यांक बसला आणि तोच खाक्यांक घेवन तो मंत्री झाला. हो कसलो कायदो? सेम आता शंकरपूरजी सगळे एक्सपोज केला त्या प्रमाणे आमकां खरेंच सामकी भायर सरपाची गरज आसा. गोंय राखपाची गरज आसा. आता आमचे बाय फिडोल एक 2 उतरां परत सांगपाक सोदतात. तेच्या पळय आतां मातशें कितें उरलां खंय पळय आतां कितें सांगता ते. खाक्या कोण आहा तो 5 मिनटान खटो तुमकां मुगे व्हिडिओ येता. सो ही गेस्ट इट मच.
आता एक सांगपा उरलें लास्ट. प्लीज प्रे फॉर रामा. टुमॉरो इज हिज बर्थडे. फाल्यां बर्थडे तेगेली. सो हें सांगपा उरलोलें कित्याक म्हाका उलोवपा जाय तेंचे चेटी घालून तकले घालून पडटा तांकां. सो मुगे उलोवपाक काबार जावपा ना. म्हजो ताड देखून पडलो आहा. I don't know how strong is Shankar and Kit Hainataide. But, go to see like Upashi Alle. Noich also, sometimes we don't eat lunch and we are running about and we protest continuously. Ing son tinga, poir kan kon son olgoa, ing son tinga, mapsa son eshi, tesh son eshi. Dawat nahi. But, I don't know, I'm some blessings metaiti. But with you people's blessing, it is I think Zanti hai. आणि हिंगा जो हाडलोलो तेका चोयन म्हाका I'm like so much into it. Like he has those guts and he sets an example to everyone. ते कोडे तर व्हीलचेराचेर जाता आनी आमकोडे दोन पांय आसून जायना म्हळ्यार जायना. सो प्लीज प्रे. हाल्या रामाची बर्थडे. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतालें की कायंडली प्रे फॉर हिम. आनी फाल्यां शहीद भगत सिंगाचोय बर्थडे आसा. भगत सिंग. सो आमचो रामा भगत सिंग जालो. सो हाल्या सो रामा भगत सिंगाचो बर्थडे म्हणपा जाता. सो रामा इज इक्वल टू आता रामा इज फॉलोइंग द फुटस्टेप ऑफ भगत सिंग म्हणपा जाता. सो लॉंग लिव्ह रामा. लॉंग लिव्ह भगत सिंग. थँक्यू पिडोल. आता हेच एजिटेशन रामाचे सगळे गोंयभर पेटोवन उठलेले आसा. फाल्यां खंय म्हापश्यां आसा. 5:30 म्हापश्यां आसा. सेफ रामाक एजिटेशन. मागीर म्हापश्यां गांधी सर्कलाक फाल्यां आसा. प्लस कलांगूट आसा 6 PM आनी मागीर सांत इस्तेव आसा 7:15 आनी सावथ गोवाय आसा नावेली. आता सगळे गोंयकार आमचे पेटोवन उठलेले आसा. कित्याक आमी एकूच डिसायड केला की गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज. जस्टीस फॉर रामा. जस्टीस फॉर कित्याक आता आमी यंगस्टर भायर सरले ना जाल्यार फुडाराक आनी काय मेळपाचें ना. आता 1 मिनिट. फाल्यां हे आमी करूंक ना गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज. पूण लोकांनी आपणाचे इनिशिएटीव घेवन आमकां आमकडेन देख घेतल्या. मातशें तुमी यात म्हणून थिंगा आमची आवाज करता. फाल्यां 5:30 म्हापश्यां गांधी सर्कल. 6 वरांचेर कलांगूट डॉल्फिन सर्कल. 7:15 सांत इस्तेवान जुवा आनी 6 o'clock नावेली. मातशें कोण पावता पळय तेणी सगळ्या गोंयकारांनी आदार दिवचो आनी जमा जावची. आनी रामाचो बर्थडे 29 ओके. थँक्यू सगळ्यांक. देव बरें करूं. आमचे मिडिया भावांक आनी आमचे मोल चडांत चड म्हणजे तालिगांवच्या आनी कारंजवेच्या भावांक जे फियरलेसली भायर सरले आनी त्यांनी रामाक जस्टिसा खातीर आवाज केलो. आनी हे सोशल एक्टिव्हिस्ट सगळे जमलेले तांकां चडांत चड देव बरें करूं. आमी सदांच तुमच्या बरोबर आसतले. वी विल बी ऑलवेज अगेन्स्ट द गुंडाराज. थँक्यू. Karanjale, this get together was organized by Bhupesh, Chris, Fidel. One second, no. This candlelight has been organized by Bhupesh, then Fidelis, Chris and Rui. Please come in front, everyone. And Peter.